खुबशी गोष्टी तुम्ही पळयल्यो आसतले, वयर सकल जाल्यो, तरी पूण खूब जाण आयले, खूब जाण गेले, तसोच रावलो. पूण आयज म्हाका अशें दिसलें की म्हाकाय गोंयकारा खातीर कितें तरी करपाक भायर सरपा जाय. आतां तुमी फाटल्या दिसांनी खूब जाणांनी सोडल्या, अलायन्स जाय, पार्टी सोडया, हे जाय ते सोडया. बट जेन्ना आमकां दिसता की वेन वी वॉन्ट टू वर्क फॉर गोवा, वॉट मॅटर्स फॉर अस आनी गोंयकार, म्हणून आयज हांवें ऑलरेडी वॉट्सॅपारूय धाडला अतिशीक, अरविंद केजरीवालाक, वाल्मिकीक म्हाजें रिजायनेशन लेटर ते एक्सेप्ट करतले, हेतून दुबाव ना. आनी मागता, विशींग आम आदमी पार्टी गूड लक फॉर कमींग डेज एंड इयर्स. आनी पूण एक सांगता पार्टीक, बारीकले बारीक कार्यकर्त्याक इम्पॉर्टन्स दिया. ते कोण दिल्लीच्यान येता आपूण शाणपणां सांगता, आमी गोंयकार शाणपणां आयकून घेवपाना. ते कितले जाण जावं, कशें जावं, कळ्ळें तुका. आय एम क्लियरिंग दॅट आय हॅव रिजायन्ड विथ अ क्लियर नोट फ्रॉम आम आदमी पार्टी. खूब कितें दिसता, उलोवपाचें खुबशें कितें आसा, पूण कोणाकूय म्हाका क्रिटिसायज करपाचें ना. सो इतलेंच सांगून म्हाजें रिजायनेशन पार्टीन एक्सेप्ट करचें आनी मुखाल्ले दावल हांव म्हाज्या नावेलच्या लोकांक, म्हाज्या लोकांक सगळ्यांक, म्हाज्या भावांक भयणांक विचारून मुखाल्लें पावल हांव घेतलो. फ्रॉम टुमॉरो इटसेल्फ हांव नावेली मतदारसंघ जालो, जाता तितके घरांनी विजीट दितलो आनी लोकांक विचारतलो. एकदां विचारनासतना भितर सरलो खंय सरपाचो भितर सरलो, पूण हेज्या मुखार ती मिस्टेक जावपाना. हांव नावेलीच्या लोकांक विचारून, मतदारांक विचारून मुखाल्लो पावल कसो घेवं, कितें कशें करूं, हें हर एक डोर टू डोर करून लोक कनेक्ट ह्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन पावतलो. तूं पयलीं रिजायन जावपाचें काय आयकलें ना, जेन्ना अमित पालेकर रिजायन जालो, इतलो टायम तुवें कित्याक घेतलो? पळय कशें आसता, पार्टीवाल्यांनी हांव रिजायन दितलो म्हणून खूबदां आयकल्लें. पार्टीवाल्यांनी अर्दो म्हाका बेजार केलो, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता. हें सोडून म्हाका पार्टीवाल्यांनी दुसरें कांय विचारलेंच ना. म्हाका केन्नाय मिटिंगे आपोवप, तूं रिजायन दिता हें विचारप. हांव कितें म्हणटा, म्हाका कामाच्या राजकारणाचे बद्दल केन्नाय विचार. आतां इथं आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, कवरेज घेताले, ते घेताले, पार्टी कडल्यान आमकां एक म्हणटा तुका, जें जाय आशिल्लें तें मेळूना न्ही. हांव क्रिटिसायज करपाक सोदना पार्टीक, परत क्लियर करता, क्रिटिसायज करपाक सोदना पार्टीक, कित्याक पार्टी कडल्यान खुबशें कितें शिकला आमी. बट तुवें मुद्दो कितें आसता, आसूं जातलें चेंज. अरे केन्ना चेंज जातले? टायम उरला खंय चेंज जावपाचो? गोंय काबार जातकच चेंज जातले? आमकां ती पॉलिटिकल पार्टी इम्पॉर्टंट न्ही, आमकां इशू खंय, इशू बेस्ड जे हें आसा, लोकांचे खातीर आवाज जे उबारपा जाय ते करपाक, तें इम्पॉर्टंट. फक्त राव आयज जावन मातसो स्ट्रॉंग रावया, संघटन स्ट्रॉंग करया. तुमकां तुमचे लिडर येतना तेन्ना संघटन घट करपाचें, कोणा आपोवपाचें, कोण येवना, कित्याक येवना तें विचारपाचें ना. कोणाचो मुद्दो कितें आसा, दिल्लीच्यान लिडर आयला तेन्ना कित्याक येवना तें विचारूं ना. आयज जेन्ना चीफ मिनिस्टर मोहन भगवत मान जेन्ना आयलो, जेन्ना तो एअरपोर्टार आशिल्लो, तेन्ना 4-5 जाण जे लिडर आशिल्ले ते दिल्लीचेच आशिल्ले करतना, तेन्ना गोंयकार खंय आशिल्लो? तेन्ना तुमी विचारपा आशिल्लें कित्याक येवना मिटिंगेक, कितें जालें, कशें जालें. अरे घरांत झगडी जाता, पूण आतां घर सोडलें हांवें, मावशेचें घर सोडलें, आतां सोदा तुमी दुसरें मुखार. सी कशें आसता, इट शूड नॉट बी हॅबिच्युअल. कशें आसता, आतां कोणी जॉयन जालो पार्टीक, आयज पार्टी जॉयन जाता फाल्यां सोडटा, आयज पार्टी जॉयन जाता फाल्यां सोडटा, आयज जॉयन जाता फाल्यां सोडटा. म्हाजी क्रेडिबिलिटी ती न्ही. एकदां रावलो थंय उबो रावलो म्हणल्यार झगडपाक. अरे एकटो कितें झगडूं, कितलें म्हणून. अरे खंय वता ते 4-5 जाण तेच दिसता. केन्ना विचारला तरी कित्याक बेजारला तूं, कितें चल्ला, तुका कशें वागपा जाय तें तरी विचारला. जेन्ना आमी सांगलें बाबा हो मॉडल हांगा चलना, तो मॉडल म्हाज्या मतदारसंघान नाका. एक कडेन आतां मतदारसंघान इलेक्शनां जाता, कितें जाता, थंय आमचें कांयच अस्तित्व ना. तुमीच करतात, तुमीच कॉन्स्टिट्युएन्सी लिडर म्हणून काडटात. कॉन्स्टिट्युएन्सी लिडराकच खबर ना. पयलीं खबर दिसलें दिल्ली पार्टी म्हणून. तूं आतां म्हणटा दिल्लीवाले आमचें आयकलें ना, तुका पयलीं खबर? हांवें दिल्लीवाल्यांचें उलोवना. हांवें कितें म्हणलां, पयलीं म्हटल्यार लिडर्स फ्रॉम दिल्ली कमिंग इन म्हणलें, दिल्लीवाले म्हणून. हांवें कितें म्हणलां, कशें आसता, आमी जेन्ना सांगताले पळय तेन्ना एक फेज आसता, मिड फेज, इलेक्शन फेज, हाय इलेक्शन फेज.
हें आतां नवें कितें पळयता पळय आमी नवें कितें पळयता आमी कशें हें रॉंग जाल्यार रॉंग उलयले गेले आमच्या गोंयकारांचें एक खबर आसा तुका रॉंग जाल्यार रॉंग मागीर मुखाल्ले फाटीं पळोवया आनी कितें जाता तें आमकां तें तुका कळना तूं अशें वाग तसो वाग हेंच आसतलें तेंच आमी आमी आतां 17 वर्सां जालें मरे राजकारणान आसा आमी 17 वर्सां राजकारणान तितूंतली 4 वर्सां हितून काडली 13 वर्सां ती जाली फाटीं जेन्ना स्टेट प्रेसिडेंट बदलिल्लो म्हणजे अमित पालेकराक काडला मागीर वाल्मिकी तोपास आशिल्लो तितून तुमकां अशें दिसतालें की तुमचें नांव खंय तरी येवपाक अशें नाका रे बाबा म्हाका पांयां पडटा हांव गोंयकारा खातीर आसा आनी गोंयकारा खातीरच दवरा म्हाका ते प्रेसिडेंट बिजिडेंट नाका ते केन्ना प्रेसिडेंटा भितर घेता केन्ना प्रेसिडेंटा भायर उडयता केन्ना खंयचो कास्ट बेस्ड प्रेसिडेंट हाडटा इलेक्शनात तो प्रेसिडेंट जाय तेतूंत भितर म्हाका खंयचे हितून घालतले हांव खंयचे कॅटेगरीन बसता तुका दिसता की आम आदमी पार्टीन तुका फ्युचर ना म्हणून पार्टी सोडटा पळय फ्युचर आसा ना हो प्रश्न आनी फ्युचर पक्ष डिसायड करना फ्युचर डिसायड करतले जाल्यार म्हाजे मतदारसंघाचे मतदार डिसायड करतले म्हाजे भाव भयणी डिसायड करतले ते हांव खंयच्या पक्षान रावतलो तांकां तो पक्षाक ते सेकेंडरी दवरतले आतां गोंयकारांनी इंडिव्हिज्युअल फेस व्हॅल्यूवाचें वोटींग चालू जालां हें अंडरस्टँड करा फाल्यां एक एग्जाम्पल कोणी एक स्टेटमेंट मारलो पार्टी मनशान तो म्हाका आवडना जाल्यार हांव उलोवपाक शकना कित्याक हांव पार्टीन आसा आतां हांव पार्टीन ना म्हाका कोणें कितें आवडना हांव उलयतलो हें रॉंग तुमचें हें सारकें ना तूं कितलो म्हणून असो रावपाक शकतलो आतां फाल्यां म्हाका एक कोणें आतां आयज एग्जाम्पल आपाचें कोणें तरी कमेंट मारलो वीच इज नॉट सुटींग माय पीपल म्हाज्या लोकांक नाका तो स्टेटमेंट तूं पार्टीन आसल्या की तूं सहमतीन रावपाक पडटलें तुका सारकें सारकें आतां म्हाजे कडेन ना आनी हांव उलयन सोडटलो हें सारकें न्ही म्हणून कितले दीस म्हणून तूं भितर रावतलो तो प्रोटोकॉल जायना रे तें कोता येता केन्नाय चुकोन सदां घडटा खंयचो प्रोटोकॉल काडलो आमी कितें मोबायल काडले उलय टॉर्चरींग तरी केल्यार बरें जातालें केन्ना तरी बरें दिसतालें फोन मारून विचारल्यार मातशें टॉर्चर तरी करा म्हणून तुमकां प्रेशरायज करता कितें करता तेच म्हणटा तें तरी केल्यार बरें दिसता आसलें म्हणून इग्नोर न्ही आमी जे मांडटाले मुद्दे ते आमकां जाय तशें जायनाशिल्ले आमी फक्त कितें वन डोर टू डोर मिटिंगी जाताले डोर क्लोज मिटिंगी जाताली उलयताले थोडे गोवन लिडर्सांक विचारा मरे ते पार्टीन आसा तांकां विचारा मरे हांव कांयच म्हणना तूं तांकां विचारा दुसऱ्यांचे बद्दल हांव कसो विचारलो तेच आतां म्हाका एक सांग घेतिल्ले आनी बरें चलताले जाल्यार आमी हांगा बसून आसताशिल्ले इग्नोर म्हणटात म्हणपाक शकना इग्नोर एक सांगता गोंयकारांक कोण इग्नोर करपाक शकना तो दिल्लीच्या न्यू ती युपीच्या न्यू ना ती वेस्ट बेंगॉलाच्या न्यू तांकां गोंयान आयले गोंयकारूच जाय पडटले गोंयकारां इग्नोर कोण करपाक शकना आरे ते आयकून आमचें कितें आसा आमचें पळय एक सांगता तो आमचे कडेन तो एक मोबायल आसा तेजेर ते कॅमेरा आसा तेजेर आमी उलयतले आमचे मुद्दे घालपाक आतां कितें आसा थोडे पार्टीक नाका थोडे पार्टीचे मुद्दे एंटी पार्टी मुद्दे आसपाक शकतले हेच्या फुडें हांव खंयचोय मुद्दो घेतलो तो पार्टीक समज सहमती ना तेमी कितें उलोवपाचे परत हांवेंच सोडिल्ली बरी न्ही ती पार्टी ओके आयज सकाळच्यान अशें दिसतालें की तुमी जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता म्हणली तेन्नाच्यान असो आवाज येतालो की सिद्धेश भगत आयज खंय तरी आपाच्यान रिजायन जातलो हे तुमची पार्टीक कोण पार्टीची लिडरांनी तुमकां कॉन्टॅक्ट केला आयज 2 कॉल आयिल्ले म्हाका आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष आमचे म्हणून ना आतां आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष वाल्मिकी नाईक आनी आमचो संदेश तळेकर हेणी कॉल केल्लो पूण आतां कितें उलोवन फायदो ऑलरेडी आतां कशें आसा जेन्ना मनीस ऑलरेडी व्हेंटिलेटरार पावलो ताका कळ्ळें व्हेंटिलेटरार केन्ना घालता जेन्ना मनीस आरे बरो नासतना केन्ना पयलीं इंजेक्शन प्रीबायोटिक्स ते मारात ते हेजे भशेन ते कितें जाय तो ऑलरेडी व्हेंटिलेटरार पडलो आनी 4 मिनटां उरला ताका तेन्ना येवन तूं इंजेक्शनां मारली म्हणून कितें फायदो तुका दिसता की तुवें जे 4 वर्सां हांगा लागली तुका रॉंग डिसिजन घेतलें पळय हांव क्रिटिसायज करना पण रॉंग डिसिजन घेतलें काय तुजें डिसिजन रॉंग आसलें काय हांवें एक स्टेटमेंट मारला हांवें म्हाज्या लोकांक विचारनासतना जो स्टेप घेतलो ती म्हाजी मिस्टेक आतां हेज्या फुडें लोक कनेक्टाचे थ्रू हांव लोकां कडेन मेळटलो आनी लोकांक विचारतलो नेक्स्ट पार्टी हां सो आतां अरे ते आतांच भायर सरला कॉन्टेस्ट करतलो 27 सो आतां खंयच्या पार्टीन वयतलो कितें डिसायड जाला केन्ना म्हणजे म्हाका तसो तुमचे थोडे बीजेपीचे लिडर आसा पळय प्रसाद घेवपाक पडटले तसो म्हाका लोकांचो प्रसाद घेवं दी मरे लोकांचो प्रसाद घेवपाक लोक कनेक्ट करता मरे पण तो बीजेपीक म्हजो लागीं प्रसाद घेवपाक आनी पळय अरे म्हाज्या लोकांक विचारूं दी मरे तांकां खंय लागीं जाय तो आतां एकदां हांवें म्हाका लागीं जाय ते वचोंक गेलो थंयच्यान आतां हांव परत आयलो आतां मिस्टेक आतां कितें म्हणटा केन्ना म्हणटा पळय आवय बापायचें आयकोपाक जाय नाल्यार आमी फसले तशें हांव म्हणटा कितें हांवें म्हाजें आयकून हांव फुडान पडलो
आतां हांव भायर सरता आनी आतां लोकांचें आयकता. ओके तुजेर एक आरोप जाता की तूं एक खंयच्या तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सीची झेडपी सीट तुवें घातली ना म्हणून आनी आम आदमी पार्टी तुजेर ताका लागून बेजार आहा. पळय जेन्ना आमी पार्टी कडेन मागलें आमकां जाय तो कॅन्डिडेट घाल, पार्टीन आमचें आयकुना, डेफ इयर केलें आनी जेन्ना तांकां कोण मेळूना तेन्ना ते म्हाजे मरे आयले. तेज्या पयलीं तेंचे पार्टीचे स्टेटाचे हांवूय स्टेटार आसलेलो, तेंचे खूब जाण गेले सोदले बिदले, तेन्ना आमी सांगताले तेंचे आयकुना, तेन्ना आमी सायडीन सरले आनी तेन्नाच्यान ते कितें म्हणटाले पळय फॉर मी मोर दॅन पॉलिटिक्स इज पर्सनल रिलेशनशीप. आनी जो मनीस वार्शीक लोकांचे मदीं काम केला, म्हाजेर तें हें जाल्लें एलिगेशन की फ्लोरियानो फेर्नांडीस, तो मनीस दीसभर लोकां खातीर काम केला. आतां असो न्ही, तो कितलीं वर्सां जालीं थंय बाबडो झक मारीत आसा, करीत आसा, कोणाची लायटी कोणाचेर गटर बिटर करता तो. सो त्या मनशाक कित्याक सपोर्ट करप न्ही. आतां म्हाका एक सांग, तो मनीस बरो आशिल्लो, काम बरो करतालो, आतां आमकां पार्टी बीजेपीक उडोवपा जाय आशिल्लें न्ही. झेडपी इलेक्शनाक आमकां बीजेपीक उडोवपा जाय आशिल्लें, आमचो मेन टार्गेट बीजेपीक उडोवपा आशिल्लो. सो हांवें तें केलो, हांवें झेडपी कॅन्डिडेट इलेक्शनाक बीजेपीक उडयलो, क्लियर कट. आयज तुमकां ओपनली सांगता हांवें उडयलो. आतां करा सांग कितें करपा आसा तें, मुखाल्लें पळोवया. हां लोकांचो प्रसाद घेवन लोक कनेक्टाचे थ्रू देवाचो प्रसाद घेतलोच रे, पूण तेज्या पयलीं देवाच्या की देव म्हाका एक 2 मतां मारतलो, पूण लोक सद्या आवय बापूय आनी लोक हो इम्पॉर्टंट मागीर देवाक. सो तेंच्यांनी जर तुका बीजेपी पार्टी जॉयन जावपाक सपोर्ट करता जाल्यार बीजेपी पार्टी जॉयन जावपाक लोक जे सांगतले ते हांव करतलो. बीजेपी जॉयन जावपाक लोक जे सांगतले ते हांव करतलो. लोक जे सांगतले लोकांक सांगलें तुका बीजेपी लोक जे सांगतलो ते हांव करतलो. लोक जे सांगतले ते पळोवया न्ही, ते फ्युचर प्लॅन्स न्ही, ते फ्युचर प्लॅन्स. लेट पीपल डिसायड वॉट इट इज. आनी ऑप्शन म्हणजे आतां आपाची कितें भायर सरलेले आसा ते सगळे मिळून न्यू पार्टी क्रिएट करपाची प्लॅनिंग. आनी कितल्यो पार्ट्यो रे त्यो, आमकां जाय गोंयकार सांबाळप. त्यो कशी जातल्यो सांगू, ते बेंगलोर ती कंपनी येता पळय, विप्रो सगळ्यो, तश्यो तूं हांगा ती सगळ्यो पार्ट्यो हाडून नवे नवे घालपाक लायता. 2 पार्टी, एक आरजी ती गोंयकार पण करता आणि गोवा फॉरवर्ड ही रिजनल पार्टी की बाबा both parties are doing good. I appreciate both the parties for taking up issues of Goa. बरें काम केला. तो बाब मनोज जावं तो बाब विजय जावं, both are doing extremely good. कळ्ळें तुका. बट म्हाजें म्हणणें कितें, आतां वोट फोडून फायदो ना, अलायन्स जावन कितें आसा तें बरेपणान एक कितें करपाचें. ओके थँक्यू. हें पळय एक मिस्टेक, अलायन्स